पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो विशय म्हणत जाल्यार सीएमान काल दिल्ली गेले आयज येयले तो विशय थिंगाय चर्चेन येयलो म्हणटा. सो फायनली बिफोर असेंब्ली इलेक्शन हो रिजॉल्व जातलो आनी सिटां मेळटली दिसता. पळय हो विशय हांव फॉलो करता, हो विशय मुख्यमंत्री फॉलो करता, हो विशय पार्टीचे अध्यक्ष दामो नायक तेय आमी फॉलो करता. आनी हो विशय आसा न्ही एकदांचो गोंयांक सोंपपाक जाय, लाँग पेंडींग डिमांड आसा, हें सरकारान समजून घेतलें आसा, सगळ्यांक खबर आसा. पूण बिफोर इलेक्शन जातलो त्यामुळे काल जरी मुख्यमंत्री जरी दिल्ली गेले तर ह्या विशया संदर्भात आमी आज एक फूल डेलिगेशन जे आसा न्ही ते आमी शाजीक मेळपा आशिल्लें, कारण ते फक्त डायरेक्शन दिवपाचें उरलें आसा, याद करपाचें आसा. आनी ते सुद्दां जे आसा न्ही फुडल्या सादारणचे एक 4-5 दिसां नंतर तो विशय सोंपतलो आनी त्यानंतर ते लागूय जातलें. आनी त्यामुळे म्हाका पुराय खात्री आसा 2027 जे आसा न्ही पॉलिटिकल रिजर्वेशन लागू जातलें. पूण लागू जातलें म्हणटा एका प्रोसेस ना, एका प्रोसेस ना. प्रोसेस म्हणजे ऑर्डिनन्स म्हणजे जे नोटिफिकेशन जे इशू जे केले आसत ती प्रोसेस आसा न्ही ती इलेक्शन कमिशन इलेक्शन कमिशन पार्लमेंटान तशें पार्लमेंट विशय सोंपलो तो कायदो जालो तो कायदो जालो म्हणटकच पार्लमेंटान आयलो, राज्यसभेक आयलो, लोकसभेक आयलो, म्हणजे लॉ डिपार्टमेंटांतल्यान जो आसा तो कायदो पास जालो, म्हणजे तातूंत आनी कांय उरूंक ना, फकत नोटिफिकेशन उरलां. आनी इलेक्शन कमिशनाक डायरेक्शन दिवपाचें. ह्या दिसा दिल्ली गेल्ले तेन्ना अशी चर्चा जावपाक पावली ना. सीएम दिल्ली आतां गेल्ले न्ही त्या एसटी रिजर्वेशनाची चर्चा जावपाक पावली. पळय एक गजाल कशें हांव आतां सांगपाचें ह्या विशया संदर्भांत हांवें म्हणजे पर्सनल जें आसा न्ही की हांवें अमित शाहजी कडेन की आमी अपॉइंटमेंट मागिल्ली, मुख्यमंत्र्यान मागला ती खरें म्हळ्यार काल आशिल्ली, म्हणजे आज आशिल्ली, म्हणजे आज हांव गोंयांक पावतलो काय न पावतलो असो विशय आशिल्लो. त्यामुळे सीएमाक हांवें सांगलें की 2 दीस डिलेज घे म्हणून. सो आतां तुमी नेक्स्ट विकान मेळपाचे. नेक्स्ट वीक मेळटलें. बरं आनी एक विशय म्हणटा पळय तो काणकोण म्हणत जाल्यार केपें सांगे ह्या हितून आतां बऱ्यो घडामोडी जाल्या. बाबा आपणाचें सीट उरतलें, तेजें सीट वयतलें, हें कितें घडामोडीची विशय ना की हो जो आसा न्ही तो कायदेशीर जो आसा न्ही जो डिमांड आशिल्लो तो आज आनी कालचो न्ही, तो कितल्याशाच वर्सां आनी एज पर लॉ आसा तो दिवपाक जाय. त्यामुळे घडामोडी जातल्योच न्ही रे ना. पूण हेजें तेजें सीट गेलें जाल्यार मागीर तांकां तो पार्टी विचार करता. पार्टी कोणाक खंय एकोमोडेट करप कितें आसा न्ही तो पार्टीच विचार. काणकोण कशें काणकोणान बसता हें रिजर्वेशन पॉलिटिकल थिंगा येता. काणकोणाक रिजर्वेशन जायना, कारण एज पर लोकसंख्येच्या जो पॅरामिटर पळयलें जाय काणकोणा आज पर्यंत तुमी केन्ना नांव आयलें, कालच खंय तरी हांव चुकून मातशें पळयलां. पूण म्हाका पुराय खात्री आसा की काणकोण येवंक शकना, कारण काणकोणाची पॉप्युलेशन आसा न्ही 27% किंवा म्हाका 26% कितले जाता. सो तुमी येयना आनी त्यामुळे काणकोण येवपाचो विशयच ना. सो तुमी सुटले पण हांव सुटलें म्हणटकीर ते उरलेले. अरे तुका सांगता हांव सुटपावर ना. हांव स्वताक तें आसा ट्रायबल आसून सुद्दां नासता न्ही फाटली 4 टर्म जे आसा हांव इलेक्ट येता. आनी आजची परिस्थिती तर हांव चड कॉन्फिडन्स आसा की ज्या तरेन हांवें फाटले 5 वर्सां काम केलें पासून त्यामुळे तो पॅरामिटर म्हाका तो रिजर्वेशन जावनूच बाबा ती विधानसभा येवपाक जाय हो पॅरामिटर काणकोणाक कितें ना. आनी एकले कळटा अशें उलयता दुसरे आमदार बाय आपूण हिंगा वयता तो हिंगा येतलो अशें. म्हणजे कोणी घेवन वचपाचें तें पार्टी टिकेट दिवपाची बाकी सगळें ठरवून. काल पार्टीन मेमोरंडम दिल्लो इलेक्शन कमिशनाक तो विशय तूं पळय काल तुमी क्लियर केला आसता तांकां विचारा जेणे कोणी दिला तांकां दिले पूण काँग्रेस